तर TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणेन सांगला की दिस 39A इज अ प्रोटेक्टर म्हणटा आणि दुसरे सायडीक त्याने आनीक सांगला की आमचो खासदार आहा श्रीपाद नायक तेका त्याने सांगला राखणदार म्हणून. हाऊ यू सी दिस स्टेटमेंट्स? नमस्कार, तनोज अडवलपालकर. धन्यवाद. आमकां खबर नाशिल्लो राखणदार कोण तो. विश्वजीत राणेन सांगून दिलें की श्रीपाद भाऊ राखणदार म्हणून. थँक्यू व्हेरी मच. हें आमकां खबरूच नाशिल्लें. व्हेरी गुड. आतां फाल्यांच्यान हांव भुरग्यांक पाटयेर बरोवंक लायता की श्रीपाद भाऊ आमचो राखणदार म्हणजे तांकां धडे घालून शिकोवपाची गरज आसा. आतां राखणदार बाबा तूं कशा पद्दतीन तो म्हाका खबर ना. केन्ना लोकसभेन तुवें एक कू सुद्दां म्हणू ना. गोंया खातीर तूं मंत्री जालो इतले वेळा. गोंया खातीर तुवें कितेंच केलां तें बाबा दाखोवचें. कोणाक तुवें तुज्या MP फंडांच्यान पयशे दिले. फाल्यां हांव खासदार जाल्ले MP फंडाच्यान हांव पयशे दितलो आशिल्लो. ताज्या अतिरिक्त तुवें कितें केलां तें आमकां दाखोवचें. आनी राखणदार कोणाचो? हांव तुका 1000% विश्वजितान जें कितें म्हळां ताजेर हांव ठामपणे ताज्या बरोबर उबो आसा. विश्वजितान खरेंच म्हळां की श्रीपाद भाऊ राखणदार कसो? लोडाचो राखणदार, गोंयकारांचो न्हय. तो दिल्लीकरांचो राखणदार. हांगा येया, तुमी जमनी सगळ्यो कब्जा करा, जमनीचेर बांदा आनी मागीर राखणदार तुमकां राखतलो. तो म्हळ्यार कोण? श्रीपाद भाऊ. सारकें म्हळां ताणें. दुसरो 39A बरो म्हटला न्ही. बाबा जर विश्वजीत राण्यांक जर खावंक मेळनाशिल्लें न्हय जाल्यार तें वायट आसतलें आसलेलें. 39A बरो कोणा खातीर? विश्वजिता खातीर. ताका खावंक मेळटा, आडवें तिडवें डेव्हलपमेंट करूंक मेळटा. आनी हें सगळें इलिगल जमीन जी आतां ज्या पद्दतीन आतां लोकांची काडून ती भायल्या दिल्ली आसा आनी ताका जेन्ना प्रोटेक्शन मेळटा तो कायदो ताज्या खातीर खरोच फायदेशीर आसा. व्हेरी गुड. सारको उलयलो ताणें. रॉंग कांय उलोवना तो. आणि म्हाका एक सांग, जेन्ना ते सरकार हिंदुत्व नांवाच्या सत्यार येता ते येल्या उपरांत जे हिंदू भाव भयण आहा तेंचे आयकना जाल्यार मग कोणाचें आयकतलें सरकार? नरेंद्र मोदी जेन्ना पावरान आयिल्लो ताणें एकूच गजाल म्हणिल्लें कितें खबर आसा की दिस गव्हर्मेंट वील वर्क फॉर हिंदू. हे हिंदूचे सरकार. आतां हिंदूची सत्ता आयिल्ली आसा. बाय गोत गेल्या हांव म्हणटा. कित्याक खबर आसा? जर हिंदूंची जर ही खरेंच अर्थान जर आयकणारी सत्ता आनी सरकार जर आशिल्लें जाल्यार हिंदूंच्या जमनीचेर कब्जा करून भायल्या लोकांनी येदे व्हडलें डेव्हलपमेंट केलें. आज जेन्ना हिंदू 107 दीस जाले, 6 दीस जाले जेन्ना हिंदू बशिल्ले आसा. हिंदूंचे आयकूंक कित्याक तुगेलो मुख्यमंत्री येवना? हिंदूंचे आयकपाक मोदी कित्याक येवना? शेम ऑन दिस BJP गव्हर्मेंट. दिस गव्हर्मेंट डजंट बिलॉंग टू हिंदू. हे हिंदूचे सरकार न्हय. फोटोन श्रीराम म्हणून हांच्यानी हें काम केल्लें आसा. शेम.